मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघात साखळे विर्डी सेव्ह म्हादय सभेची तयारी दबाज्यान. म्हादय वाचोवंक दुसऱ्या जनमत कौलाचो उलो. म्हादय विशयी सिरियसनेस दाखयात, अख्ख्या गोंयाक चलो विर्डी उलो. म्हादय इश्यू तापता आसतनाच अंदूचे पयले 4 दिसांचे विधानसभा अधिवेशन. 609 प्रस्न, सरकाराची 13 बिलां, निमाण्या दिसा म्हादयचेर चर्चा. नागरी पुरवणेंत साखर पेड्ड्यार जावप नित्याचेंच. 2018 ते 20 मजगती 3 फावट मेळून 31,000 टन साखर पेड्ड्यार. मंत्र्यान चेपली, सरकार बसलो, प्रुडंट एक्सक्लुसीव. आदल्या सरकारांनी मायनिंग लिजां वेळेर रिन्यू करूंक ना म्हण एक्टिविस्टांचे फावले. 3 म्हयन्या भितर 86 लिजांची पावणी तडीक. रिबुटींग मायनिंगांत मुख्यमंत्री उलयलो. म्हादयचो एमूय खबर ना ते पणजे आंदोलन करतात, शाणपणां सांगतात. मुख्यमंत्र्याची एक्टिविस्टांक जाप. म्हादय झूंज पद्दतशीर, आमी जिखतलेच, मुख्यमंत्र्याचो दावो. काँग्रेसीचो म्हादय जागोर. सत्तरीत नानोड्या हेलिपॅडा लागसार म्हादयच्या पात्रांत पुजा. गाराणे, म्हादयच्या उदकाचो कलश गांवागांवांनी व्हरून पुजा. जनजागृती सुरू. हुबळी धारवाडांतली बेनी हल्ला म्हादय परस 3 पट व्हड. न्हंयची गार्बेज काडात, डिसिल्ट करात, उदक पियोंक वापरात. म्हादय एक्टिविस्ट निर्मलाचो कर्नाटकाक सल्लो. गोंय म्हादयच्या दोंगराचे जोशीमठ जावं येता. कर्नाटकाच्या प्रकल्पान कणकुंबी देवळाची तळयेची लायली वाट. म्हादय बचावाची अध्यक्ष निर्मला सावंताची शिटकावणी. म्हादयचें स्वरूप, म्हत्व, आयची स्थिती गोंयकारांक कळची म्हूण सत्तरींतल्या युवा जाणकार पर्यावरण प्रेमीची उस्तें ते झाडांनी म्हादय परिक्रमा. दुसरी परिक्रमा कर्नाटका मेरेन. गोंयच्या कितल्याशाच वाठारांनी दाट धुके, फेरी ठप्प. फांतोडेर 6 सुरू जावपाची चोडण रायबंदर फेरी 9 उपरांत सुटली. कॉलेजींनी कामा धंद्याक वतले धक्यार हुमकळे, हेवी ट्रॅफिक जॅम. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 104 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 2000 वयर. फाटल्या 24 वरांत 1 मरण. गोंयांत कोविडाची नवी 1 केस, ऍक्टिव्ह केशी 15. आरजीची पिसुल्ले सत्तरीत म्हादय जागृती सभा. आमची आवय म्हादय, आमी वाचोया, आंदोलनाक तेंको दियात म्हण लोकांक उलो. चोडणा बापायन 13 वर्साच्या धुवेक मारली, ओडणेन गळो अंदून खून. मानशे कडेन सांपडिल्ली चलयेची बॉडी. सोरो पिवन आवयक पिट्टा म्हण विरोध केल्ल्यान खून. बापूय सलीमाची कबुली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो दिल्लीत आयज रोड शो. उपरांत बीजेपीची 2 दिसांची नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह मिटींग सुरू. वास्को कोळशाचे ओव्हरलोडेड ट्रान्सपोर्टेशन जावंक दिवचें ना, कारवाय जातली. कोळशाचे येरादारीक कंटेनर जाय, टर्मिनलार डोम जाय. जिल्लो प्रशासन एक्शन घेना, आमदारा मुखार प्रश्न. कामा निमतान दुसऱ्या राज्यांनी वचपी मायग्रंटा खातीर रिमोट वोटिंग मशिना वरवीं मतदान. वेंचणूक आयोगाचो विचार. आयोगान आपयली सर्वपक्षीय बसका. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीच्या ऑफिसांत फोना वेल्यान जितो मारपाची धमकी. गडकरीच्या ऑफिसान आनी घरा कडेन हाय सेक्युरिटी. धमकी दितल्याक सोदतात. 57 वर्सां फाटीं महाराष्ट्रान विलिनीकरणा आड घेतिल्लो जनमत कौल आज आमची म्हादय आमकां जाय म्हूण कौल जाय. विरोधी आमदारांची जॅक सिकेराक आर्गां, काळे घालून निशेध. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन अग्निवीराच्या पयल्या बॅचीक केले संबोधीत. डिसेंबरान पयल्या बॅचीची ट्रेनिंग जाल्यार सुरू. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंगाचे अग्निवीराक संबोधन. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 60,000 वयर, निफ्टी 18,000.